Bye. आज जो इंसिडेंट हुआ उसके बारे में उसके बारे में यार इन्वेस्टिगेटिंग होते हैं सर, कुछ मिले हैं सर, लीड वगैरह कुछ हुए हैं सर? अभी प्राइमा फेसी दिस इज अ केस ऑफ इंजरी बाय फायर आर्म, सो वी आर जस्ट गैदरिंग ऑल द लीड्स दैट वी हैव एंड वी आर वर्किंग ऑन द विक्टिम इज आमका काय खबर नासले, अरविंद भाव आसा तेणी आमकां फोन करून सांगले, आमी एका फंक्शन आसले आनी हो इन्सिडंट जाला पळय तो हांगसर कोस्ट गार्ड आसा बिहायंड कोस्ट गार्ड म्हणजे बोगमालो रंगवे स्ट्रीट आसा थंयसर इन्सिडंट जाला, आमी ताबडतोब धांवले थंयसर आनी पळयले जाल्यार तेजी गाडी थंय आसली आनी गाडयेच्या भितर तेजे रक्त बीन पडलेले आसले आनी पोलीस स्पॉटाचेर आसलेले आनी पोलिसांनी ताका एम्बुलंस घालून ताका इमिडियट शिफ्ट केलो चिकले कॉलेज हॉस्पिटलान म्हणजे सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान, आनी आमी ते स्पॉटार वचून पळयले जाल्यार अशें कितें कळ्ळें की कोण तरी बॉम्बेच्यान कोण तरी येयल्ले अशें म्हणून आनी तेंच्या भितर कितें तरी वादावाद जालो कितें प्रॉपर्टी मॅटर आमकां सारकें खबर ना अजिबात, आतां ऑलरेडी पुलीस इन्वेस्टिगेशन करता आनी ताका तेंच्यांनी गन शूट केलो आनी इमिडियटली ताका हांगसर हाडल्या बरोबर आतां ऑलरेडी आमकां जालां कितें तें खबर ना, आमी स्पॉटार वचून पळयले पुलीस आसले पुलीस इन्वेस्टिगेशन करताले, आमी थंय पी आय आसलेले राजेंद्र निगळे आनी आमचो निलेश राणे, आतां अशें आयकलां की एस पी बीन येवपाचें आसा इन्वेस्टिगेशन चलता पूण फुडली कितें कितें खबर ना, एक्चुली कोण कितें खंयच्यान कोण येयले कोणें कितें मारलें तें कांय खबर ना, आतां पुलीस इन्वेस्टिगेशन चालू आसा तरी पूण आमी मागता कितें अशें जे इन्सिडंट जाता गोंयान खंयसर जावं आमच्या राज्यान जाता थंयसर ऑलरेडी गव्हर्मेंटान आनी आमच्या पुलिसांनी ताबडतोब हेजेर एक्शन घेवपाक जाय, कारण इनोसंट जे भुरगे आसा ते मारले गेले वयता आनी हेजो कितें गुन्यांव नासलो म्हाका दिसता तरी दिसता, कित्याक तेंची फॅमिली निवळ्यार बरी आसा, भाव भयणां आई बापूय तेजे आसा आनी हो बरो भुरगो म्हणून परिचीत आसा ऑलरेडी निवळ्यार आनी अशें जावप म्हणल्यार एक आमकां एक धक्को बसलो आसा आनी आमी मागता पुलिसां कडेन जो गुन्हेगार कोणी आसा कोणी आसूं तेंकां ताबडतोब धरपाचो आनी ते कितें सजा जावपाची अशें म्हणून. तेज्या वांगडा अनेक भुरगो आसलो तेज्या बद्दल कितें सांग? अशेंच आयकलां हांवें, म्हाका एक्चुली खबर ना त्या भुरग्यांक मेळून प्रतीक म्हणून भुरगो आसलो पूण ताका सारकें कांय खबर ना, ते आतां पुलीस तेजें इन्वेस्टिगेशन करता स्टेटमेंट बीन रिकॉर्ड करता फुडलें कितें तें कळटलें आनी एक गाडी आसली त्या स्पॉटाचेर रेंट अ कॅब म्हाका दिसता ती डब्ल्यू रजिस्ट्रेशन चड करून कलंगूटचे आसपाक जाय, त्या हितून ते कोण आरोपी आसले पळय ते शूटआउट केल्या उपरांत ते धांवताले आनी तांचो तोल जावन ती गाडी सकयल पडली आनी ती गाडी थंयच स्पॉटाचेर आसा आनी हे खंय धांवला तें खबर ना, पुलीस आजुनूय तपास करता, तो पुलिसांनी ऑलरेडी राउंड अप केल्लो आसा रंगवे स्टेट जी आसा खंय इन्सिडंट जाल्लो आसा सगळें राउंड अप केल्लो आसा आनी पळया कितें तरी आरोपी मेळपाचे हितून ऑलरेडी पुलिसांक कितें तरी क्ल्यू मेळपाचे शक्यता आसा आनी पुलिसांनी एक आनी एक नोंद करून घेवची कितें सायडींतल्यान नेव्हीचे जे कॅमेरा बीन आसा तितूंतल्यान कितें फुटेज मेळटा जाल्यार पळोवपाक जाय.